काजार, लग्न, डिवोर्स, लग्न मोडणे आनी कायदो, लॉ. भाव भयणीनो, आयचे देवाचें उतर आमचें मन ह्या वाटेन हें सगळें आमकां उक्तें करून दाखयता तेन्ना 2 दीस फाटीं आमच्या गोंयांत आमची लॉ मिनिस्ट्रीन एक कायदो काडलो. सांगलें आमच्या गोंयांत डिवोर्स केसीस वाडत आसात, फामिली मोडत आसात आनी ह्या पासत एक मॅन्डेटरी प्री मॅरेज कावन्सिलींग हें लॉ मिनिस्ट्री भितर काडटा. सर्टिफिकेट घेतल्या बगर लग्न जावपाक जायना. जायते तरेची रिएक्शन्स आयली, पोरजेची रिएक्शन्स आयली, पॉलिटिकल पार्टीज आसात तांची रिएक्शन्स आयली, रिलिजियस लिडर्स आसात तांची रिएक्शन्स आयली. एक वस्त मानून घेतली, ओय आमच्या गोंयांत डिवोर्स केसीस वाडत आसात आनी त्यो आडावपाक जाय, आमचे घोराबे सांबाळपाक जाय. सगळ्यांनी म्हणलें एकदम बरें. थोड्यांनी जरी टिका केली की लॉ मिनिस्ट्री असली प्री मॅरेज कावन्सिलींग करता आनी जायते पॉलिटिकल वस्ती उलयल्यो त्यो कुशीन दवरुया. आमचो डायसिजन फॅमिली सर्वीस सेंटर हातूंतल्यान बरोसो संदेश दिलो. ते म्हणल्यार पयले सुवातेर कारण कितें. आनी आमचो डायसिजन फॅमिली सर्वीस सेंटराचो डिरेक्टर आसा फादर कॅनथ टॅलिस, तेणें बरे भाशेन सांगून दिलें एक मोठें कारण म्हणल्यार आमचो व्हॅल्यू सिस्टम जो आसा तो आयची आधुनीक उदारगतीच्या पेजा खाल चिड्डल्लो आसा, तुटलेलो आसा. आनी ही मॉडर्न डिव्हलपमेंट, आधुनीक उदारगत जी आसा तातूंत आमचे फॅमिली व्हॅल्यू सिस्टम पिड्यार जाल्ले आसा, आमचे सोसायटीचे व्हॅल्यू सिस्टम पिड्यार जाल्ले आसात. आमचे हे व्हॅल्यू सिस्टम पिड्यार जाल्ल्यान हो डिवोर्स म्हणल्यार कांयच न्हू जाला. काजार जावप ताचे मुखार डिवोर्स येता हो थोड्यांक नॉर्मल कसो जाला. आनी देखूनच डायसिजन फॅमिली सर्वीस सेंटर सांगता गिव एंड टेक. ह्या लग्न जातात त्या दादल्या बायले मदें गिव एंड टेक म्हणजे तातूंत भितर कॉम्प्रोमायजीस आसात, तातूंत एडजस्टमेंट आसात, तातूंत समजप आसा, तातूंत कावन्सिलींग आसा, हें सगळें तातूंत भितर येता. आनी हें गरजेचें ही आमची लग्नां सांबाळून दवरूंक. भाव भयणीनो, हेंच आयच्या देवाच्या उतराच्या उजवाडान जरी तर आमी पळयलें जाल्यार आयच्या पयल्या वाचपान तोबिताचो पूत तोबियस जो आपल्या बापायक हें ओकोद सोदूंक गेल्लो. ओकोद म्हणल्यार जे ताचे दोळ्यान कितें तरी पडलोलें तो कुड्डो जाल्लो आनी ताका ओकोद हाडचे पासत तोबियस गेल्लो. तेन्ना सारा ताच्या सोयऱ्याची धूव, रागवेलाची धूव, हिचे लागीं आपूण लग्न जावंक ताणें आपलें मन परगट केलें, सांगलें. चेडवाचो पाय ही पद्दत जी आसा काजाराची ती आमच्या मुखार दवरता. तातूंत एक व्हॅल्यू सिस्टम आसा. पयले सुवातेर हो बापूय खुशाल जाता की आपल्या सोयऱ्यांतलो एकलो आपल्या धुवेचो हात मागता. पयले हात मागप येता. हात मागल्या उपरांत बापायन म्हणलें वय म्हाका खुशी आसा, म्हजी धूव तुज्या हातान दिता, पूण लग्न जावचे आदीं हांवें तुका कितें सांगपाक जाय. आयज जायतीं काजारां मोडपाचें हेंय कारण. काजार जावचे आदीं जायत्यो वस्तू लिपोवन दवरतात, सांगनात. आनी काजार जाल्या उपरांत मागीर कळून येतात थोड्यो वस्तू, भोव करून ज्यो सिरियस नेचराच्यो आसात, आनी मागीर डिवोर्स मागूंक भोंवतात. जाल्यार रागवेल साराचो बापूय ह्या न्हवऱ्याक तोबिताक हें सांगून दिता की तिका लग्न करूंक हांवें जायतो प्रयत्न केला, 7 पावटी ती काजार जाल्या, पूण 7य पावटी पयले रातीक तिचे लागीं लग्न जाला त्या दादल्याक व त्या चेड्याक देंवचारान मारून उडयलो. अजमो दिवस म्हणलेलो एक देंवचार आसलो, मारतालो तांकां. ती काणी नाका, आनिकूय व्हडलो जातलो सेरमांव. जाल्यार हो खतरो आसा देखून सारा आनीक आपणाक लग्नूच नाका
अशें म्हणून ह्या दुखान पडलेली, साणोनशी गेल्ली तिची आवय बापूय रागवेल आनी ताची पतीन तीय दोगूय जाण दुखी जाल्लीं. आमचे दुवेसोवें अशें जालां. आमच्या समाजान जाता हे भाशेन जायतीं जाणां आंकवार उत्तात, जायत्या जाणांची काजरां मोडटात. थोड्यांची काजरां मोडटात घोडे न्हवऱ्याक लागून, थोड्यांचे व्हंकलाक लागून, जाल्यार थोड्यांचे लग्नां मोडटात लोक खबरो करपाचो आसा तांकां लागून. वेगवेगळ्या कारणांक लागून सोयरीको मोडटात. अशेंच सारासोवेंय घडटालें. आनीक लग्न नाका. असल्या संदर्भान जेन्ना लग्नां मोडटात तेन्ना भोव करून जीं चेडवां आसात तीं म्हणपाक पावतात आनीक लग्नूच नाका, काजारूच नाका. थोडीं जाणां फुडें रॉंग स्टेप पासून मारूंक पावतात. जाल्यार असल्या संदर्भान रागवेल साराचो बापूय दाखयता लग्ना आदीं सगल्यो वस्तू सरळ सांगप एकदम गरजेचें, लिपोवन दवरूंक जायना. तिसरे सुवातेर आमकां आनीक एक लग्नाची शिकवण हांगासर दिल्या ती पयले रातीक जेन्ना हो न्हवरो साराशी वेतालो तेन्ना ताका हो देंवचार मारून उडयतालो. आयज ही पयली रात म्हणटा ती एक फॉर्मेलिटी कशी जाल्ली आसा अशें जायते फावटी दिसता. प्री मॅरिटल कावन्सिलींग जाल्यार दुसरे वाटेन प्री मॅरिटल चॅस्टिटी आसा ताचेर भर उणो घातलेलो आसा. ते रायट्स आमचे, आमकां जाय जाल्यार आमच्यान कितेंय करूंक जाता, एक्सपेरिमेंट करूंक जाता, पळोवंक जाता. सगळे करतात न्हू, आमीय करूंक जाता. आयज असलो एक संदर्भ आमच्या व्हॅल्यू सिस्टमान भितर सरला. प्री मॅरिटल चॅस्टिटी म्हणटात ती निर्मळपण लग्ना आदीं सांबाळप एक आउट ऑफ फॅशन कशें जाल्लें आसा. व्हॅल्यू सिस्टम पिड्ड्यार जाल्लें आसा. आनी असल्याच लग्न जाल्ल्या सोवें मागीर लग्न जाल्या उपरांत डिवोर्स येता. तातूंत मागीर आमकां घोडे व्हडलें अजापशें दिसता. जाल्यार घोडे देंवचार भितर सरला काय जे भाशेन हो देंवचार ऑस्मोदिवस देंवचार साराची सगळीं लग्नां मोडून उडयतालो वो तिच्या न्हवऱ्यांक घोवांक मारून उडयतालो. ह्या वायटांतल्यान जो व्हॅल्यू सिस्टम पिड्ड्यार जाला तातूंत भितर आमी देंवचाराक हाडला काय आनी देखूनच आमचीं लग्नां मोडटात काय हाचेर नियाळ करपाची गरज आसा. हें बरे भाशेन स्टडी करपाची गरज आसा, पळोवपाची गरज आसा आनी तें समजून घेवन आमी फुडलें पावल मारपाक जाय. हातूंत हें गीव एंड टेक म्हणटात तें दिवप आनी घेवप. एक घोव आनी एक बायल आपणाचें जिवीत एकामेकाक दितात आनी एकामेका लागच्यान हें जिवीत घेतात. देखून तीं दोग न्हय पूण आतां एकूच. जाल्यार ह्याच संदर्भान भाव भयणीनो आयचो प्रश्न जो जेजूक विचारलो ह्या फारिसेवान, सगळ्याहून पयली आनी वयली ती आज्ञा खंयची? कायदो म्हणटा तो गरजेचो, लॉ म्हणटा तो गरजेचो. जाल्यार पयलो कायदो खंयचो? ताणें एक कायदो मागलेलो, जेजून ताका 2 दिले, एक केसात एक फ्री. पयलो कायदो एकल्याच सर्वेस्परा देवाचो तुवें मोग करचो, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या बोळान आनी सगळ्या तुज्या सोबतीन. म्हणजे आख्खोच, आनीक कोण ना, दुसरो ना, फकत एकटो देव. ह्या देवाचो तुवें मोग करचो, हो पयलो कायदो. आनी ताचे बरोबर दुसरो कायदो आसा, एके भाशेन जेजू सांगून दिता रोखडोच, तो काडूंक जायना ह्या कायद्यांतलो. तो म्हणल्यार तूं जो मोग करताय तसोच तुवें तुज्या पेल्याचो मोग करचो. म्हणटच आख्खी शिकवण, आख्खें आमचें जिवीत, आख्खो आमचो व्हॅल्यू सिस्टम म्हणटात तो देवाच्या मोगाचेर आनी पेल्याच्या मोगाचेर आदारलेलो आसा. आनी हो मोग जरी तर जाग्यार पडलो म्हणटच देवाचें तें आमी देवाक दिलें आनी मनशाचें तें मनशाक दिलें, जाल्यार आमचीं काजारां मोडोंकूच शकना. आमच्या काजारान देंवचार भितर सरूंक पावचोच ना. आनी देंवचार भितर सोदना जाल्यार, काजारां मोडनात जाल्यार आमकां डिवोर्स नाकात, आमकां कावन्सिलिंगाची गरज पडची ना. जायतीं रिएक्शन्स आयल्यात. तातूंत एक एडवोकेटान म्हणलां, प्री मॅरेज कावन्सिलिंगाहून चड प्री डिवोर्स कावन्सिलींग चड गरजेचें आसा. हीं जीं लग्न जाल्लीं आसात आनी आतां सेपराद वचूंक सोदतात, तांकां कावन्सिलींग करून तांचें लग्न सांबाळूंक प्रयत्न करपाची गरज आसा. कित्याक तातूंत आमच्यान म्हणूंक जाता, देवाच्या उतराच्या उजवाडान देवाचो मोग जो आसा तो भायर पडलेलो आसा
आनी मनशाचो मोग जो एकामेकाक दिवप आनी घेवप म्हणटा तो चुकलेलो आसा जाल्यार तो जाग्यार घालीत जाल्यार आमचे गोराबे जाग्यार उरतले. बागेवन तातूंतचे मजतीन आमकां आनी आमच्या गोराब्यांक ही कृपा मागुया. भोव करून जे गोराबे धोडेर पावलेले आसात, ऑन द रॉक्स पावलेले आसात अशें आमी म्हणटा, हे धोडेर पावलेले गोराबे आसात कांय कारणांक लागून. कारणां जायतीं आसतलीं जाल्यार ही कारणां देवाच्या हातान आमी घालूं, समजूंक आनी एकामेकाक जी भासावणी दिल्या ती परतून जवण एकल्यान आपलो उगडास करून आनी लग्नाची ही गोराब्याची बुन्याद जी आसा, लग्न म्हणल्यार गोराब्याची बुन्याद, ती आमी बरे भाशेन सांबाळूं. हे पवित्र मिसाची भेटीन आमकां सगल्यांक आमी कृपा मागून घेवया.